नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्षान पक्षाच्या 2 खासदारांनी सर्वोच्च न्यायालयाचेर केल्ले वादग्रस्त विधान न्हयकारलां. ही तांची वैयक्तीक विधानां आसात अशें भाजपान म्हळां. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CV आनंद बोस हांणी सांगलां की मुर्शिदाबाद हांगा जाल्ले हिंसाचाराचे घडणुके ते केंद्र सरकाराक अहवाल सादर करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगळारा सावदी अरेबियाच्या 2 दिसांच्या भेटेचेर जेद्दाह हांगा पावतले. आयज संवसारभर पासकांची परब मनयतात. राष्ट्रपती आनी उपराष्ट्रपतींनी देशवासियांक परबी भेटयल्या. आनी IPL क्रिकेटांत काल लखनौ सुपर जायंट्सान राजस्थान रॉयल्साक फकत 2 धांवड्यांनी हारयलो. आतां पुराय खबरो. भारतीय जनता पक्षान सर्वोच्च न्यायालयाचेर आनी भारताच्या मुखेल न्यायाधीशाविशीं पक्षाचे खासदार निशिकांत दुबे आनी दिनेश शर्मा हांणी केल्ली वादग्रस्त टिप्पणी पुरायपणान न्हयकारल्या. तशेंच दोनूय खासदारांक अशी विधानां करप टाळपाक सांगलां. सोशल मिडियाचेर भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा हांणी म्हळां की ही तांची वैयक्तीक विधानां आसात आनी भाजपा अशा विधानांक मान्य करिना आनी तेंकोय दिना. नड्डा हांणी मुखार सांगलें की भारतीय जनता पक्षान न्यायवेवस्थेक सदांच मान दिला आनी ताचे आदेश आनी सुचोवण्यो खोशयेन मान्य केल्यात. देशांतली सगळीं न्यायालयां आमच्या लोकशायेचो एक अभिन्न भाग आसा आनी संविधानाच्या संरक्षणाचो एक घटमूट खांबो आसा अशें पक्ष मानता अशें नड्डा हांणी स्पश्ट केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगळारा सावदी अरेबियाक 2 दिसांच्या भेटेर जेद्दाह हांगा पावतले. ही 4 दशकां परस चड काळा उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ह्या शाराक पयली भेट आसतली. भारत सावदी अरेबिया हांचे मदले संबंद आनीक सुदारप, अर्थीक, संरक्षण आनी सांस्कृतीक सहकार्याच्या व्यापक रणनीती भागीदारीचेर ही भेट भर दितली. ही भेट खासा करून म्हत्वाची आसा कारण आदल्या भारतीय प्रधानमंत्र्यांच्यो भेटी रियाधातच मर्यादीत आशिल्ल्यो. जेद्दाह शाराक भेट दिवपी निमणी भारतीय प्रधानमंत्री 1982 वर्सा इंदिरा गांधी आशिल्ली. इस्लामांतली 2 पवित्र मक्का आनी मदिना ह्या शाराक जेद्दाह हे प्रवेशद्वार आसा. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CV आनंद बोस हांणी सांगलां की मुर्शिदाबाद हांगा जाल्ले हिंसाचाराचे घडणुके ते केंद्र सरकाराक अहवाल सादर करतले. तशेंच मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांचे कडेन लेगीत हे विशीं चर्चा करतले. मुर्शिदाबाद जिल्ल्यांतल्या हिंसाचारग्रस्त वाठाराक भेट दिल्या उपरांत परतून कोलकाता वतना राज्यपालांनी प्रसार माध्यमांक ही म्हायती दिली. बाधित लोकांचेर हल्ले जाल्यात, सुसंस्कृत समाजात अशे हल्ले मान्य नात. ही गजाल मुखेलमंत्र्यांकडेन तशेंच केंद्र सरकाराकडेन पावयतले. तशेंच लोकांची राखण करप ही केंद्र आनी राज्य दोनूय सरकारांची जापसालदारकी आसा अशें राज्यपालांनी सांगलें. केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ तैनात केल्ल्यान हिंसाग्रस्त वाठारांनी परिस्थिती व्हडा प्रमाणात सुदारल्या अशें राज्यपाल बोस हांणी मुखार सांगलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण आयज सावन अमेरिका आनी पेरूच्या अधिकृत भेटेर वतल्यो. अमेरिकेंतल्या सॅन फ्रान्सिस्कोत 2 दिसांत मंत्री सीतारमण स्टॅनफर्ड विद्यापीठांतल्या हुवर इन्स्टिट्यूशनांत मुखेल भाशण दितल्यो. तशेंच नामनेच्या निधी वेवस्थापन फर्मांतल्या मुखेल CEO कडेन संवाद सादतल्यो. ते भायर मुखेल म्हायती तंत्रज्ञान फर्मांतल्या CEO कडेन द्विपक्षीय बसका घेतल्यो. मुखार मंत्री सीतारमण भारतीय प्रवासी लोकांचो आस्पाव आशिल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेवपाच्यो आसात आनी थंय स्थायीक जाल्ल्या भारतीय समाजा कडेन त्यो संवाद सादतल्यो. ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेसावन वॉशिंग्टनाक भेट दितना अर्थमंत्री आंतरराष्ट्रीय चलन निधी आनी संवसारीक बँकेच्या बसकांनी वांटो घेतल्यो. मजगतीं 26 एप्रील सावन पेरूक पयलेच खेपे भेट दितना मंत्री सीतारमण अर्थ मंत्रालयाच्या अधिकारी आनी वेवसायीक फुडाऱ्यांच्या भारतीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण करतल्यो. तशेंच दोनूय राष्ट्रांमदले द्विपक्षीय अर्थीक आनी वेपार संबंद घटमूट करपाचेर त्यो भर दितल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आतां मुखावेल्यो खबरो.
वक्फ दुरुस्ती कायद्याच्या फायद्याविशीं जागृताय करपा खातीर भारतीय जनता पक्ष आयज सावन वक्फ सुदार जनजागरण अभियान ही मोहीम देशभरात सुरू करता. फुडल्या म्हयन्याचे 5 तारखेमेरेन ही मोहीम चालू उरतली. मोहिमेखाला भाजपाचे फुडारी आनी कार्यकर्ते मुस्लीम समाजाक भेट दितले आनी तांकां दुरुस्ती केल्ल्या कायद्याविशीं जागृत करतले. भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा हांणी ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेक नवी दिल्लींतल्या मुख्यालयात पक्षाचे पदाधिकारी आनी देशभरातले हेर लोक हाजीर आशिल्ले कार्यशाळेत हे मोहिमेविशीं जाहीर केल्ले. तशेंच विरोधी पक्षांनी मतबँक राजकारणाचो एक भाग म्हूण दुरुस्ती कायद्याच्या तरतुदीविशीं मुस्लीम समाजाक चुकीची वाट दाखयल्या असो आरोप नड्डा हांणी केल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालचे सरकार वक्फच्या मालमत्तेचे पारदर्शक आनी कार्यक्षम व्यवस्थापन करून कल्याणकारी कार्यावळी करपाक कटिबद्ध आसा अशेंय तांणी स्पश्ट केलां. आयज संवसारभर पास्कांची परब मनयतात. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी हो दीस मनोवपा खातीर इगर्जेंनी खाशेले मीस जाता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी ह्या निमतान नागरिकांक खासा करून भारतांत आनी परदेशांत रावपी क्रिस्तांव समाजाक परबी भेटयल्या. मजगतीं आर्च बिशप फिलीप नेरी फेरांव हांणी समेस्त गोंयकारांक पास्काच्या परबेच्या फाटभुंयेर परबी दिल्या. जेजूचो पुनर्जल्म म्हळ्यार मरणाचेर जैत जावन आसा अशें तांणी म्हळां. समाजान एकचार सांबाळात, गरजेवंतांक आदार दियात तशेंच सृश्टीचो सांबाळ करात असो संदेश ह्या वेळार आर्च बिशप हांणी दिला. गोंयांत एक बरो समाज घडोवपाक सगळ्यांनी एकचारान शांतकायेन रावचें अशें तांणी म्हळां. On this Easter day, I would like to extend my cordial greetings to all those who believe in the great hope offered to us through the triumph of Jesus over death and evil, the hope of a grace-filled eternal life. This is what we celebrate today, that Christ offered us life beyond the tomb. आता मुखावेल्यो खबरो. जवाहरलाल नेहरू प्लॅनेटोरियमात काल बंगळुरूत भारताचो पयलो उपगिरो आर्यभट्टाच्या प्रक्षेपणाची 50 वर्सां मनयली. भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संस्थेन 19 एप्रिल 1975 ह्या दिसा रशियेंतल्यान आपलो पयलो उपगिरो प्रक्षेपीत केल्लो. 50 वर्सां मनोवपा खातीर जमिल्ल्या शाळेच्या भुरग्यांक संबोधीत करतना इस्रोचे आदले अध्यक्ष AS किरण कुमार हांणी भारतान आर्यभट्टा सावन आपलो अंतरिक्ष प्रवास कसो सुरू केलो आनी सुरवेक हेरां कडल्यान शिकून आयज भारत देश आपली ताक दाखोवपाक पयल्या 4 देशांमदीं कसो उदेला तें स्पश्ट केलें. तशेंच देशांतल्या अंतराळ तंत्रज्ञानाच्या उदरगतीविशीं तांणी म्हायती दिली. IPL T20 क्रिकेटात काल रातीं जयपुरांत सवाई मानसिंग स्टेडियमांत जाल्ल्या मॅचींत लखनौ सुपर जायंट्सान राजस्थान रॉयल्साक फकत 2 धांवड्यांनी हारयलो. दुसरे खेळांत गुजरात टायटन्सान अहमदाबादात दिल्ली कॅपिटल्साक 7 विकेटींनी हारयलो. मजगतीं आयज चंदीगडात दनपारां 3:30 वरांचेर पंजाब किंग्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू ह्या पंगडां मदीं खेळ जातलो, जाल्यार मुंबयत सांजे 7:30 वरांचेर मुंबय इंडियन्स आनी चेन्नय सुपर किंग्स हांचे मदीं मॅच जातली. नेमबाजीत भारतीय नेमबाज अर्जुन बाबुता पेरू शारात जाल्ल्या ISSF विश्वचषक 2025त इतिहासीक भांगरा पदक मेळोवपाक फाटीं पडलो. 10 मीटर एअर रायफलाच्या अंतीम फेरीत तो चीनाच्या ऑलिंपिक चॅम्पियन लिहायो शेंग परस फकत 0.1 गुणांनी फाटीं उरलो. बाबुताक रुप्या पदकाचेर समाधान मानचें पडलें. बायलांच्या 10 मीटर एअर पिस्तूल फायनलीत सुरुचीन 243.6 गुण मेळोवन पयलें स्थान मेळयलां आनी भारताच्या शूटिंग स्टार मनु भाकरान 242.3 गुण मेळोवन रुप्या पदक जोडलें. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीत, बाल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद वाठारांत चडशा सुवातींनी मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फाल्यां मेरेन उत्तराखंड आनी हिमाचल प्रदेशांतूय असोच पावस पडपाचो अदमास आसा. फुडल्या 5 दिसांत अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयांत लेगीत व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलां. फुडले 3 दीस विदर्भात उश्णतायेच्या ल्हाराची परिस्थिती कायम उरतली. IMDन मध्य महाराष्ट्रांत आनी ब्रेस्तारा मेरेन गुजरातांत उष्ण आनी दमट हवामान पातळटले असो अदमास उक्तायला. मजगतीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीच्या लागसारच्या वाठारांनी आयज सकाळीं सामान्य हवामान नोंद जाल्लें.
आता खबरो सोपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्षान पक्षाच्या 2 खासदारांनी सर्वोच्च न्यायालयाचेर केल्ले वादग्रस्त विधान न्हयकारलां. ही तांची वैयक्तीक विधानां आसात अशें भाजपान म्हळां. अस्तंत बंगालचे राज्यपाल CV आनंद बोस हांणी सांगलां की मुर्शिदाबाद हांगा जाल्ले हिंसाचाराचे घडणुके विशीं ते केंद्र सरकाराक अहवाल सादर करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगळारा सावदी अरेबियाच्या 2 दिसांच्या भेटीचेर जेद्दाह हांगा पावतले. आयज संवसारभर पास्काची परब मनयतात. राष्ट्रपती आनी उपराष्ट्रपतींनी देशवासियांक परबी भेटयल्या. आनी IPL क्रिकेटात काल लखनौ सुपर जायंट्सान राजस्थान रॉयल्साक फकत 2 धांवड्यांनी हारयलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.